थोड्यो ट्रिपी जे फातराचे येता न्ही कितें माती जेन्ना काडटाले थोड्यो फातराच्यो हांवें ताका आमचो सुनय म्हणून ग्राउंड इंचार्ज आसा ताका स्पेशली मडगांवच्यान हांगा हाडून हे काम पळोवपाक जाय जो एसीचे मनीस आसा ताका हांवें सांगलें की तूं म्हज्या बिहाफाक काम कर आनी जर फातराची ट्रीप येयल्या तर काड आनी ते भाशेन तेणें थोड्यो ट्रिपी काडल्यो आनी आज जेन्ना म्हाका कळ्ळें की अशें अशें लेवलिंग करता हांव कोणाच्या मण्णाक येयल्लो सायडीन तेन्ना हांव पळोवपाक लागलो फातर आसा सो हांवें तिका कॉन्ट्रॅक्टराक काम बंद दवरला आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला यो आनी ते पयलीं म्हाका तेजेर लक्ष घाल म्हण कितें करता ते एक्चुअली आमकां सॉयल जे आसा जे आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर दीपक बी आसा सेसीजी ताणें प्रूव केला म्हाका दिसता की बारीक फातर आसपाक जाय बिकॉज इट पॉक्युलेट्स हेजे वयल्यान ब्लॅक माती घालता ही फायनल लेयर न्ही हो लेयर 2 फुटाचो वा 3 फुटाचो आनी तेजे वयल्यान मागीर ब्लॅक सॉयल 1 फुटाची सो अशें करून ते ग्राउंड करपाचें आहा पूण मे बी तिथे थोडे फातर मदीं येयल्ले आसा हांवें सुनयाक इन्स्ट्रक्शन दिलां की ते काम बंद दवर आनी फातर पयलीं काडून घे आनी काडून ते घेतले आनी मागीर वयल्यान ब्लॅक सॉयल घातली ब्लॅक सॉयलूय हांवें तिका सांगलां की कितें जाला की थोडो ब्लॅक सॉयल जो आसा हांगा मेवना सो मे बी ताका हांगा बेलगांवच्यान खंयच्यान तरी हाडूंक पडटली सो ते सगळे उलोवन कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें आतां पळयता तिका आपयल्या आज एक न्यूज मेळ्ळी की ह्या ग्राउंडार जे काम चलता ते थर्ड ग्रेडीचें काम चलता अशें म्हणून एक इन्स्पेक्शन करपाक म्हूण हांव एक पावसे मारपाक हांगा आयलो हांगचो जर नजारा जर तर पळयत जाल्यार मागीर तो शेत पुरोवपाक पसून एक बरी माती घालता पूण हो हांगा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता बरे बरे प्लेयर ह्या ग्राउंडार खेळून गेल्या आनी एक बरो नामनेचो खुर्चड्यावालो ग्राउंड ह्या ग्राउंडाची जर तर आज परिस्थिती जर तर पळयली पयलीं आशिल्लो तो ग्राउंड कितलोसोच बरो आसा अशी म्हणपाची परिस्थिती आतां कारण आज जी हांगा माती घाल्या त्या मातयेन तुमी पळोवपाक शकता हे येदे व्हडले बोल्डर आसा ते इतले व्हडले बोल्डर ग्राउंडार घालतात हे पयलीं घालतल्या मनशाक पयलीं अक्कल आसपाक जाय ग्राउंड म्हणल्यार कितें क्रिकेट म्हणल्यार कितें गेम म्हणल्यार कितें आनी गेमीक क्रिकेट गेमीक कसलो ग्राउंड जाय त्या ग्राउंडाचेर कसली माती जाय ताका कसलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय हें पयलीं कळपाक जाय आनी हें कळटलो जाल्यार पयलीं क्रिकेट खेळपाक जाय आपल्याक जर तर ज्ञान ना जाल्यार कोणी खेळटा कोणी क्रिकेटर हांगा इतले क्रिकेटर आसा बरे बरे क्रिकेटर आसा तांचे कडेन जर एडवायस घेतलो आमचो दोतोर सतीश आसा तो दोतोर सतीशान आपल्या टायमार तेन्ना हो ग्राउंड केल्लो तांचो जर तो एडवायस घेत जाल्यार तो कितलो सोच ताका एडवायस दिवपाक शकता की बाबा हांगा कितें करपाक जाय म्हणटा तें पूण तें करनासतना आपूण शाणो जावन ही पयसली नाका आशिल्ली रिजेक्टेड माल हाडून हांगा घाला मे बी बिकॉज कमिशन चड दिवपाक पडलें म्हणून ही नाका आशिल्ली माती हांगा हाडून घाले आसत हांव सरळ म्हणटा कित्याक जेन्ना ग्राउंडाचो 8 कोटीचो टेंडर पास जाला 8 कोटीन ही जर तर माती घालता जाल्यार हो न केल्लो बरो ग्राउंड कित्याक हांगा जर तर पडले जेन्ना तुमी रोलर मारतले तेन्ना हे सगळे फातर वयर सरतले टायम येता तेन्ना हाजेर ग्रास येवचो ना आनी क्रिकेट ग्राउंडार म्हणटा ग्रास इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हे जर तर फातर जर तर लोकांक फिल्डरांक लागले जाल्यार 100% इंजुरी जातल्यो ताजे परस पळय ते फाटल्यान एक ट्रीप घाल्या मातयेची तुमकां दिसता आसतली इट इज व्हेरी फायन बरी माती आसा ती माती जर तर हांगा घाली आनी ताजेर रोलर मारलो ताजो पावडर जावन ती बरी बसतली कित्याक माती घालीच म्हणून जायना ताका ग्रास येवपाक जाय ताजी ग्रास येना जाल्यार ग्राउंडाचो कांयच उपयोग ना सो म्हणून हांव म्हणटा की ही माती जी आसा ही रिजेक्ट करपाची घाल्या तितली माती परती काडून कॉन्ट्रॅक्टराक सांगून आनी हांकां असलेच कॉन्ट्रॅक्टर मेळटा आमची म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग बांदली तोय तसलोच कॉन्ट्रॅक्टर मेळ्ळा आमकां आनी हांगा असलेच कॉन्ट्रॅक्टर मेळटा काय म्हणून बरे कॉन्ट्रॅक्टरूच ना आमकां दिसता हांगा कुडचड्यार आमच्या कितलेशेच बरे बरे लोक आसा कॉन्ट्रॅक्ट घेवपी किंवा माती घालपी तांकां जर सांगात बऱ्यापैकी माती हाडून घालतले हांगा पूण ही असली रद्दळ माती हाडून घाले हांगा आनी सगळे ग्राउंडाची वाट लायली ती लायल्या हाजे मुखार हें जर तर कंटिन्यू उरलें जाल्यार फिल्डरांकय त्रास जातले पूण हांव रिक्वेस्ट करता की ही माती ज्या तरेन जाता तितले बेगीन काडची म्हणून नमस्कार आमी कुडचड मतदारसंघाच्या साग ह्या मैदानाचेर आसा आनी साग मैदानाचेर जे काम चला जे 8 कोटीचे काम आसा फिलिंग आसतले बाकीचे गजाली आसा ह्यो सद्या सुरू जाल्ले आसा पूण सुरू करता आसतना खंय तरी आमदारान हेजे पयलीं इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की काम बरे क्वॉलिटीचें जावपाक जाय कारण हो जो ग्राउंड आसा तो भुरग्यांक खेळपाक खातीर आनी भुरग्याचें भवितव्य खंय तरी ह्या ग्राउंडा वयल्यान घडटा हेजे पयलीं सांगलें हांगा विनोद कांबळे सारके प्लेयर आसा ते खेळून गेले सचिन तेंडुलकर सारको प्लेयर जो आसा तो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आयलो अशे इंटरनॅशनल जेन्ना प्लेयर ह्या ग्राउंडाचेर खेळून वयता किंवा येता तेन्ना ह्या ग्राउंडाक खंय तरी म्हत्व आसता आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हो ग्राउंड 8 कोटी खर्चून खंय तरी परत एकदा रिनोवेट करपाक येयल्लो आसा पूण हांगा जर कॉन्ट्रॅक्टर जी माती घालता जी आमी म्हणटा चिऱ्याखंडी माती जी आसा ती पयलें मोठे मोठे जे बोल्डर आसा ते घातलेले आसा व्हडले फातर जे आसा पाशाणी फातर सुद्दां मेळ्ळेले आसा आनी काल आमी रिपोर्ट केल्लो की आमदारांनी रिजेक्ट केला आनी ती व्हरपाक लायली म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराक पूण कॉन्ट्रॅक्टरान 2 ट्रिपी भरल्यो आनी बाकी ट्रिपी ज्यो आसल्यो त्यो रातोरात हांगा खंय तरी लेवल जे आसा त्या मशिनाच्या द्वारान हांगा मारपाक येयल्ले आसा सकाळ फुडें जेन्ना आमी परत येयले
तेन्नाय पळयलें की जे फातर आसा परत एकदां लेवल करताले. ते नंतर स्थानीक आमदार निलेश काब्रालाक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना निलेश काब्राल हांगा येयल्लो आनी तेणी पळयलें की हें जें काम चलता तें योग्य पद्दतीन ना आनी तेणी परत एकदां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा हें जें कितें चलता तें सारकें ना, ती माती परत एकदां हें करची आनी मशीन JCB सुद्दां तेणी स्टॉप केल्लें आसा. हांगा इंचार्ज सुनय जो आसा ताका सुद्दां तेणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की कामाचेर लक्ष दी म्हण आनी काम बरें पद्दतीन हांगा करून घे म्हण. जेन्ना कामच बरें जायना तेन्ना मुखाल्लें फ्युचर कशें जातलें हें आसा. कारण एकमेव असो हो ग्रावंड, कारण जो आमी पळयता पंटेमळ्याचो फिग्रादो ग्रावंड सुद्दां हांगा बंद आसा खेळपाक. हो सुद्दां सागाचो ग्रावंड आसा SAGचो तो सुद्दां बंद आसा. म्हळ्यार भुरग्याले खंय तरी एक दोन आतां पावसाक 2 म्हयने उरल्या पूण खंय तरी भुरग्यांचेर परिणाम जाल्लो आसा. म्हणटनी हो जाता तितले बेगीन ग्रावंड जावपाक जाय ह्या उद्देशान स्थानीक आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी प्रयत्न केल्ले आसा. आमी पळयताले पिंटी बाळकृष्ण होडळकर जो ऑलरावंडर क्रिकेटर म्हणून वळखलो वयता तो सुद्दां हांगा येवन गेल्लो आसा. तेणी सुद्दां ह्या ग्रावंडाची परिस्थिती पळयली आसा. हो ग्रावंड ही माती ह्या हितू सिच्युएशन चलना हें तेजें मत आसा. कारण एक क्रिकेटराक हें सगळें खबर आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान खंय तरी पावल उचलून बरें काम हांगा जावपाक जाय, बरो ग्रावंड कुडचडकारांक मेळपाक जाय, बरें ग्रावंड जो आसा तो खेळपट्टी किंवा ह्या खेळाडूंक मेळपाक जाय अशें आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेजें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.